आमी आमच्या गांवान रावन आमच्या गांवान असलेले कोमदाद जागे आमी आडोवंक वचोंक ना. भियोन कोणाक कायद्याक भियोन, ह्या पंचायतीक भियोंक, ह्या MLAक भियोन, ह्या सरकाराच्या ऑफिसरांक भियोन, पुलिसांक भियोन आमी आडोवपाक वचोंक ना. पूण एक कर्नाटकाच्यान, महाराष्ट्राच्यान, UPच्यान, बिहारच्यान आनी खंयच्यान लोक येवन हांगा आमचे कोमदाद जागे आडयले, ग्रॅप केले, पंचांक धरले, कोमदादाक धरले, सरपंचाक धरले, MLAक धरले, ऑफिसरांक धरले, तलाट्याक धरले, मामलेदाराक धरले, सगळ्यांक धरून तेंच्यांनी जागे आडयले, घरां बांदली आनी ती घरां आयज सरकार तेंकां रिवॉर्ड दिता, रेग्युलरायज करता. आमचो तेका ओपोज आसा आनी आमचो ओपोज तेका आसलो असेंब्लीन सुद्धा. CM जे सांगता पळय आमी गोंयकारांची घरां रेग्युलरायज करपाक आडयताले म्हणून, जाल्यार हे अक्षरशः फटींग आसा. आमच्या आमदारान थंय रिकॉर्डाचेर आसा, आमच्या आमदारान सांगलेले की आमचो ओपोज आसा मायग्रंटांक घरां दिवपाक आनी आमकां हे जाय फक्त आनी फक्त पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण आसा, गोंयकार कोण आसा तेकाच दिल्ली.